फुलांची वस्त्र नेसून दिवली सजला मांडार, हात जोडून नमन करूंक मालगडे उभे धाला मांडार. नमस्कार, हांव अविनाश कुकडकर, कालापूर बांद ह्या वाड्यार रावता. धालो हो एक धर्मविधी, हो एक मोठो उत्सव जावन आसा. सगळ्या गांवकारांनी मेळून हो धालांचो उत्सव साजरो करचो आसता आनी तो वर्साक एकच फावट साजरो जाता. धालांचो उत्सव हो खंयच्याय जाग्यार खेळूंक मेळना. तो एक ठरावीक जागो आसता आनी ताका धाला मांड म्हणटा. मालवण म्हयन्यान म्हळ्यार पोर्श म्हयन्यान चान्न्याचे रातीक हो उत्सव मनयलो वता. ह्या उत्सवान चड करून बायल मनीस हे धालो खेळटात, पूण कांय गांवांनी दादले बी हे धालो खेळटात. ताका तालगडे अशें म्हणटात, कांय कडेन गळ्या मोडणी म्हणटात, पूण आमी कालापूर बांद ह्या वाड्यार ताका धालोच म्हणटा. हो धालांचो उत्सव एक गांवचे राखणे खातीर करचो आसता. ही गांवची एक परंपरा जावन आसा. ती फाटले 180 वर्सां सावन फुडें चलून आयिल्ली आसा आनी ती आमी आयज जपून दवरलेली आसा आनी हेच्या फुडें फुडली पिळगी ती जपून दवरतली हाचो आमकां विस्वास आसा. धालांच्या मांडार येवन फक्त नाच नाचून गेले म्हूण जायना. कांय ठरावीक विधी आसतात ते करचे पडटा. जशें की दिवलेक फुलां माळप, हळदी कुंकमाचो तिबो लावप, उजवाती पेटोवन ओवाळणी करप, दिवलेन तेल घालप, अशे कांय विधी आसतात. आनी जी गांवकारांची मागणी आसा ती मागप, जांची मागणी पुराय जाला तांणी आंगवण दिवप, अशे ज्यो विधी आसात ते जाल्या उपरांत धालो खेळपाक सुरवात जाता. धालो खेळपाक गोल आकार करून जे मालगडे आसात ते उबे आसता. पदां म्हणून धालांची सुरवात जाता आनी अशी 5-6 पदां एके रातीक ती म्हणली वता आनी अशे तरेन हो धालांचो खेळ आंगणान रंगता. धालो हे अमूक राती अमूक म्हयन्यानच खेळचे आसता. धालांचो हो उत्सव पुराय गांवकाराचो उत्सव जावन आसा आनी ह्या उत्सवान भुरगे तशेंच जाणटे बी सहभागी जाता. 5 दीस धालांचो हो उत्सव सोंपल्या उपरांत 5वे रातीक एक ठरावीक विधी जाता आनी ताका मांड भूंय दवरप म्हणटा. आमी असो दीत करता. सगळ्यांनी पळय आंगवण दिलेली आहा, ती पावन घे. चुकला जाल्यार तिका माफ कर.
मांड भूंय दवरप हे विधीन परतून एक फावट मुखेला कडसून देवाक घराणें घालप जाता. जांची मागणी आयिल्ली आसा ती मानून घे म्हणून देवाक सांगप जाता. आनी तशेंच पुराय गांवांक बरे तरेन सुख शांती मेळूं दी अशी मागणी जाता. आनी हो धालांचो मांड हांगाच सोंपता. तुम्ही पळयतात GNH.